A fresh fish mortality incident has been reported at the Kampal Lakeview Colony Lake in Panchim, with several dead fish found floating in the water body connecting to Santa Cruz Creek. The incident, coming days after a similar fish kill in Mala, has sparked concern over water quality and prompted residents to demand an immediate investigation. तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7 सध्या आसा आमी लेकव्यू कॉलनी कंपाल हांगासर आनी हांगासर तुम्ही पळयला मोला लेका उपरांत आतां जी सातिनेज क्रिकाचो हो एक बारीकसो लेक हांगासर भितर तेजें उदक हांगा भितर येता आनी हो लेका खातीर हो धाकटुलो लेक हांगा तयार केला हांगासर आमच्या कंपाल लेकव्यू कॉलनीन. आनी हांगासर जर पळयत जाल्यार हे फिल्ट्रेशन घातलेलें आसा, फिल्टर करपा खातीर उदीक अशें 4 हांगासर अशें घातलेलें आसा. आनी आतां आमी सद्या जर पळयत ह्या फिल्ट्रेशन हो कितें फिल्टर करता ते हेजेर तुमकां दाखोवन येता की हांगा ऑक्सिजन लेवल कितलो देंवला आनी हे पळय नुस्तें कशे तरेन हांगा शेकड्यांनी नुस्तें मेलेलीं आसा, बरी व्हडलीं व्हडलीं नुस्तीं मेलेलीं आसा. हे पळया हे उदक सारकें पोल्युटेड जाल्लें आसा आनी तेज्या खातीर हे सगळे नुस्तें हांगासर मेलेलीं आसा आनी बरी व्हडलीं व्हडलीं नुस्तीं आसा. हांगाच न्हू सगळे कडेन हांगासर पळया हे कॉर्नराक सगळे पडलेले आसा. आनी आतां सद्या हांगासर CCP येयलेली आसा. CCPची गाडी जशी आमकां दिश्टी पडली तेंच्यांनी हांगासर वडेय देंवयलेले आसा, तुमकां दाखयता फुडल्या वाटेन. ही जशी खबर कळटा CCPक ते हांगासर येयल्ले आनी हे जे नुस्तें पळोवं शकता तुमी कशे तरेन हे सगळे हांगा मेलेले आसा. हे हितून जशें की आमी मला लेक मळ्यान पळयल्ले थंय अशेंच हे जाल्ले. आतां हे व्हडे देंवयलेले आसा हे काडपा खातीर, कारण हांगा जे उदक आहा ते सगळे काळे कशे जालेले आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार हांगा वास पडलेलो आसा, जे नुस्तीं आसा तेजो वास पडलेलो आसा. आमी तुमकां दाखयता. हे पळया मोठी मोठी नुस्तीं मेळ्ळी व्हडलीं व्हडलीं आनी खूब वास पडलेलो आसा, सोंसूं नजो.